स्तोत्र 147. परदेशान जेरुजाल्याचे उबाळ. बाबिलोनाच्या नदींचे तोडीर बसून सियोनाचे उबाळ आमकां येताले, तेन्ना आमकां रडूंक आयले. भोंवतणच्या हिवरा रुखांचेर आमची सितारां आमी उमकाळून सोडली, तेन्ना थंय आमकां धरून व्हेल्ली ते आपणाक गीतां गायात म्हूण आमकां सांगताले. आमचेर हाल उपद्रे हाडलोले तेच आपणाक खुशाल करात म्हूण मागोन सियोनांत गायताल्यात तीं गीतां आमकां गायात रे म्हणटाले. सर्वेश्वराचें गीत पोरक्यांच्या देसांत कशें म्हूण आमी गावचें? तुका हांव विसरोन जाल्यार जेरुजाल्या वो म्हजो उजवो हात धरों, तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार सगळ्या म्हज्या सुखां वयर जेरुजाल्याक हांव दवरिना जायन जाल्यार म्हजी जीब तालीक पांकून उरूं. मुळात फुडात बुन्यादी सयत तांच्या शाराचें निसंटन करात. जेरुजाल्याच्या दिसा अशें उलयतल्या एदोमाच्या पुतांचो उगडास कर सर्वेस परा. आमचो नाश केल्ल्या बाबिलोना आमची तुवेन देस वाट केली, तिचें फारीकपण घेतलो तो खरो बागी. तोच खरो बागी म्हणटा जो तुज्या धाकटुल्यांक धरून फात्रीर शेवटून मारतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.